दिवचले काम चालू आशिल्ल्या बायपास रस्त्याचेर परतून पायपलायन फुटून उदकाची नाशाडी चल्ल्या. राज्य महामार्गा खाला काम चालू आशिल्ल्या बायपास रस्त्याचेर नायकनगर बोड्डें वाठारांत उदकाची व्हडली पायपलायन फुटून तातूंतल्यान घसघसून उदक भायर व्हांवून वता. ह्या बायपास रस्त्याचेर काम चालू आशिल्ल्या मिनी पुला कुशीक ही पायपलायन फुटल्या. ह्या पायपलायनीची दुरुस्ती करपाक आडनदर जाल्या ती जाल्याच, वयल्यान उदक घसघसता थंय कोणी तरी एक व्हडलो फातर हाडून दवरला. 2 म्हयन्यां पयलीं हीच पायपलायन पुलाचे दुसरे वाटेन फुटिल्ली. स्टेट हायवे खाला दिवचले बायपास रस्त्याचें काम नेटान चलता. ह्या रस्त्याचेर बोड्डे हांगासर मिनी पूल बांदतात. 2 म्हयन्या पयलीं ह्या पुला कडेन एक पायपलायन फुटून व्हडा प्रमाणांत उदकाची नासाडी चलिल्ली. ही पायपलायन दुरुस्त केल्ली आसतनाच आतां ह्याच पुला कडेन दुसरे वटेनच्यान हीच पायपलायन फुटल्या. ताका लागून फाटल्या कांय दिसांच्यान हे पायपलायनींतल्यान व्हडा प्रमाणांत उदकाची नासाडी चल्ल्या. तुमी पळोवंक शकता हे पायपलायनींतल्यान उदकाची नासाडी कशी चल्ल्या.